काल आज आणि फाल्यां. दायजीवर्ल्ड टीव्ही चेर प्रसार जावचे अपुर्बायचे कार्य काल आज आणि फाल्यां हे वीक्षण करच्या सुमेस्तांक माया मोगसो स्वागत. आज काल आम्ही पळयता मोनीस एकदम बिझी लाईफ जियेता. थोड्यांक हातांत दुडू ना म्हूण कंत जाल्यार थोड्यांक आसलो दुडू खंय सरपून जावन दवरची म्हणली कंत. भुरग्यांक शिकचे सांगता जड्याचे बूक वोवची कंत. वडिलांक भुरग्यांक सांबाळची सांगता खांबाक वेची राटावळ. असे म्हणताना कुटुंबां सांगता उलोवंक सयता आजकाल वेळ ना. असल्या काळार मनीस टी व्ही माध्यमां सामाजीक जाळ्यांनी मग्न जाला. पूण आदी अशें नातले. कुटुंबाची वाड्या घरा सांगता मेळोवन इल्लो इद्र घेवन पोदां पोकणां हास्य करताले आनी धदोशी जाताले. अशें हांव कित्याक उल्लेख करता म्हळ्यार आमचे सांगता आज एक श्रेश्ठ कलाकार ह्या कार्यान हजर आसा. तांकां पळयतना आमकां अमृको हांसो दिवया म्हूण भोगता. कित्याक ही तांची ती ग्रेस्तकाय. तांचे विशीं हांवें सांगचे तर तांणी सबार संगीत आनी हेर कार्यांनी देशांत तशें विदेशांत कार्य तांणी सदार केल्यान आनी लाखो लोकांची काळजांत ते जिखल्यात. ते एक फामाद नट, नाटकिस्त, निर्देशक, सबार फिल्मांनी सांगता नाटकांनी तांणी अभिनय केला, दिग्दर्शन दिलां, बूक उक्ताडाक हाडल्यात आनी सांगता 3 कोवळ्योय ह्या समाजाक तांणी अर्पण केल्यात. ती एक टोटल पॅकेज म्हळ्यार सूख जावची ना. तेच जावन आसात कर्नाटक साहित्य अकादमी कला प्रशस्ती सांगता सबार प्रशस्ती विजेत मानेस्त अवितास अडोल्फस कुटिना म्हणजे डोल्ला मंगळूर. तुमकां ह्या कार्याक मोगासो स्वागत. देव बरें करून जोड तुमकां आनी तुमकां दायजीवर्ल्ड वीक्षकांक म्हजो प्रणाम. डोल्ला सांगा बारी म्हजे बरी शर्ट घालून आयल्यात कितें? म्हजे कडेन 2 आसली. आतां पळयताना हे घालताना 1 दिसना. तुवें तो येवन काय सोरलाय घे म्हण चिंता. देवा म्हज्या येवन तूं सुरू गेले तुमचे फाटाकी सोडूंक. ओडना आसो आजकाल गोवर्मेंटान खंडापटे रुली हाडल्यात. कळ्यो आल्लो दुडू आनी पुरा भायर हाडीचे आनी पुरा बँका खालीचे म्हळां. तुमी खंयसर दवरला दुडू गे? वय म्हज्या घरांत काय म्हाका काय भिरांना. म्हज्या घरांत 3 गुण्यो आसात. काले सोडना देवा. आनी आमचे लागीं खंयचे सायब म्हळ्यार नारल काडून आतां फेस्ताक लाडू करूं आयत जाल्यात. असो तुमचें सगळें नांव आसा वय अवितास अडोल्फस कुटिना सेमा आनी डोल्ला म्हूण तुमकां नांव आसा वय. आदी कितें दोलमणी बडयताल्यात की खंय हे दोलमणी उडली आसली? दोरेमेपांत देडकी बुडूंक सुरू केल्ली तुवें. आतां हांगा सुरू केले म्हळ्यार 2 नांवां म्हळ्यार एक्चुली अडोल्फस अवितास अडोल्फस कुटिना ह्या नांवार कोणी वळखना म्हाका. म्हाका डोल्ला म्हूण मात म्हणटात कळ्ळें. आनी तें डोल म्हूण तुमी म्हळें तें एक्चुली डोल्ला म्हळ्ळें एक बारीक विशेश नांव. तें एक पडी एक गजल घडल्या सांगित न्हय? सांगित खंडित. आत्तारांत मसर गुडके जाताले. तो वळो तेय काळींग एक बरें तांचे बरें एक वेस म्हणून मरणे बिसो जाल्यार तांचे त्या वेसाच्या वेळार डोल बडयताले आनी तांचे बरें काळींग बरें आसले. तुमी येताले डोल बडूंक ना? ना ना ना. त्या जाल्यार कोणाक ते उलोवन उलोवन इल्लेचे स्वराचो फोर्स न्हय कोणीक उलोवन एकल्यान वचून सुरी घाले डोलाक येते म्हणजे थंय तावन येरावलो डोल उगी बिसात ते फार देर गे आनी येयलो मुखार मुखार येता डोल उगी बिसात बरं तर हेंचे ना डोल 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 म्हणून आमच्या नंदी गुटार पावताना ते डोलाक बिसाती बरतून म्हण जालें. घरा बोबाट ते बोबाट डोल्लाक बिसाती बरतून गे डोल्ला बिसाती आनीकी म्हजे नांव डोल्ला म्हणलें नांव आपलें आनीकी फेमस जालें. त्याच कितें पुण्यान फोडली सुरी थंय वय बाबा जावं दे. तुळवेंत दुडवाक मोठा खास वय तोंडार आसा तुमच्या बोर्नू मास वय गे. पूण एक संपिकेचें फूल पळयलां तुमी तें 3 कलर चेंज जाता खंय. तशें तुमचे केसांचे कलर चेंज जाता, वोंटाची गालाची चेंज जाता आनी ते चार्ली चापली नंबर तुमचे मिशो पळय इतले सोबीत दिसता आनी तुमकां पळयतना एकदम खुशी जाता. कितें गजाल कितें तुमी सांगिल्लें समा ते तुका दिसता जोड तशें तें म्हळ्यार तुवें आतां म्हळें पळय एक फूल आसा म्हळ्यार तें जाय की एक फूल आसा तें संपिके न्ही तें तें बार्क करू एका टेंपलाच्या सायडीक आमी पिकनीक गेल्ल्या वेळार आमकां तें सांगलें तें अजुनूय आसा जड. सकाळी 1 कलर दनपारा 1 कलर राती 1 कलर जाता तें
तशें तुका पळयता थोडे पट्टी म्हणजे केस थोडे पट्टी काळे दिसतात थोडे पट्टी दोळे दिसतात तशें जावं की बरो म्हज्या दोळ्याचे दिसत समज आनी मी शेत पळय ते एक पट्टी हांव सेलुना गेल्लो सेलुना घेता आसतना ताणें कुशाल केलचें न्ही हांवें तो उलयता उलयता ते वाकर काडटना तस्क करून इशिल्ली सायडीचे मिशूच गेलो मागीर हांवें इशिल्ल्यो घेता दवरच्यो म्हणल्यार ताका सांगलें यो कार साहेब म्हणलें ताणें काडलो ते खंड म्हणून घरा गेलो घरा येतना म्हजो डॅडीचे फोटो तांतून इतलेच मिशो म्हजी मम्मी म्हणाली हे बरें दिसता रे तुज्या डॅडी पर्यंत तशेंच दवर तूं अशें म्हणलें तशें त्या दिसता न्हू आनी एक पळय नावाज दी कॉमेडी एक्टरा आमचो चार्ली चापलीन ताजे विशयी अशेंच तूं म्हळ्यार मागीर एकलो हो आसा कोण आमचो रॉयल एन रॉयल आनी हार्डी हार्डीचे पळगी ताजे विशय अशेंच ताजे उपरांत आमी अशें तुजो म्हणल्यार तुमी तुमच्या डॅडीक पळोवन मिशय खाटके म्हणल्यार जाल्लें गणीत ते पण तशें तूं दवरू सुरू केल्यो जिवितान आमचें गणीत तुमच्या नटनांत अस्मिताय आसा आनी तुमच्या नांवांत एक कितेंगी एक म्हणटा आमी ते भोगाप आसा खंयच्या स्टेजीर गेल्ले कुडले लोक तुमकां पळोवन हांसूंक सुरू करता हाचें फाटलें कितें कारण एक कालें म्हळ्यार म्हणजे एक नांव ही सांगता कालें म्हळ्यार आमचे कलाकारांचे एक सिंबल आहा सिंबल म्हणजे कळ्ळें कालें म्हणटा तुका एक सिंबल आहा निशाणी ते कालें म्हळ्यार एकच तोंड एक तोंड हांसता आनी एक तोंड रडटा तशें इशेलो हांसतो आहा पळय तो अवितास एडॉल्फस कुटेना आनी कोण पळय रडटा तो डोल्ला हे सदांत एक पावलेचे दोन सायड आसले पळय तशें म्हज्या हांतूण म्हज्या जिवितार हें एक म्हाका सिंबल आनी हें म्हाका म्हज्या जिवितांत लागू जाता कित्याक म्हळ्यार काम करता वर्क करता तो डोल्ला ताका कांय काम केल्ल्याक कांय इल्लेशे पयशे दितात चक्क ती येता एडॉल्फस कुटेना तो आसता तो आसता तशें तशें जाल्यार म्हज्या जिवितांत येदोळ म्हणसर तुमच्या विशयान हांव उलयलो आतां हांव आयच्या परिस्थितीच्या विशयान उलोवचें तर आज तुमचें तशें जाल्यार सबार हास्य कलाकार आसात आनी तुमी वचून एके कडेन वचून हास्य प्रदर्शन करतात आनी थोडे म्हणटात ते बेळचेल्ले पुरंगेले जोक्स येत्त काणून ते आरायतात नेरायतात आनी सकड कडेन म्हणून थोडे दुर्स जातात आनी थोडे तांच्या जिबेची कोरोजी काडटात अशें आयकत आसतना तुमचे जसल्या कलाकारांक कशें भोगलां बरें सवाल हे तुमचे एक पद एकलो कोणी एकलो सीन केल्यार ते परत म्हण येत ते रिपीट करयत पूण जोक मात रिपीट करूंक जायना कित्याक ते हांवें आयकलां आयकल्लो कोण पळय तो मात म्हणटा बेळचेल्लो म्हणून ही एक सवाल आनी एका जिवितांत पोदां जाल्यार कितले घडयेत जोक्स घडूंक बारीक कश्ट आमी गाल्लें करता हांव आमी विविध जाग्यांतले तेन्यांतल्यान येण्यांतल्यान आरावन नेरावन ते सांगात हाडून आमी ते जोक्स करचे तशें जाल्यार ते थोड्यांक बरें लागता जावं बरो थोड्यांक पाड लागता जावं बरो पूण न्ही जावन आमची स्थिती आमची वय डोल्ला कित्याक म्हळ्यार आजकाल आमी एक हारी बरास उलोवन वता आसतना पळयलां हांवें आतां तुमचे जसले कलाकार एक नवत्त जोक घडटा आनी हजारो लोकां मुखार ते प्रदर्शन करतात तुमी आनी ते दळा आतां पयलें जाल्यार एक एकलो दोग दोग व्हिडियो कॅमेरा मॅन बरो आसताले आतां आहले पुरो मोबायलार ते जोक्स रेकॉर्ड करतात आनी सामाजीक जाळींनी घालतात लाखो हजारो लोक ते पळयतात आनी तुमचे जोक्स एक पटी केल्ले ते तुमकां प्रत्येक कडेन करूंक जातात की ना म्हणल्यार तुमकां भिरांत आसता पूण ही तुमच्या जिवितान तुमच्या तसल्या कलाकाराक लुकसाणगी या तुमकां लाभ आयची हांवें म्हणचें जाल्यार जोडू आमकां लुकसाण कित्याक म्हणून सांगता हांव म्हज्याच जिवितान जाल्ले एक गजाल हांव एक पटी एक नायटा गेल्ल्या वेळार आमी थोडे पटी चार वा पांच जोक व्हरता हांव एक कालें जाता की म्हळ्यार थोडे जाण एमसी दुसरेच आसतात तांकां गजाल गोत्तो ना आमचेच एमसी जाल्यार आमी सारतो हल्ले हल्ले जोक्स आमचे म्हणून आमी सांगता पूण थोडे कडेन आमी सांगिना कितें म्हळ्यार ते दुसरेच तवळ आमकां कश्ट मारतात कालें म्हळ्यार एक फावटी अशें घडलें की हांवें करचो जोक आहा पळय ताणें पयल्यांत ताणें ते तोंडान सांगून ताणें बटोवन गेलो एमसीन ताजे उपरांत लिखत घालें म्हाका तत्त जोक आनी कसो करचो तुमी वस्तुरांनी गल्ला आहल्यात की जोक करू म्हणून पयले म्हणजे वयी आमी मागीर तक्षांनी एक आयडिया केली ते आमकां आयकलें देखून आमी एक एक्स्ट्रा जोक गेल्लो ते बचाव पडले हो जोक कटकेलो आनी तो जोक आमी ते प्रदर्शन दिलो तशें म्हणटना आमकां बारीक कश्ट
आवास्काल तुका फाटी उंच जायना. आज हांगा आमी टावन हॉलान जावन दी आनी खंय डॉन बॉस्को हॉलान जावन दी आनी खंय जाल्लो जोक पांच मिनटां भितर गल्फाक वचून पावन जालें आनी गल्फांत करतात. आमकां कितें बेजार येना, आमकां बेजार येना. कित्याक म्हळ्यार डोल्ला बाब, आजकाल आतां हांगासर हें कार्य हें जाता आसतना ह्या वॉट्सॅप जावन दी फेसबुकान जावन दी लायव कार्य आयलां आनी तुमचे ते पळयतात आनी लायव काडटात अशी इदा लोक पळयतात आनी दाई जुसोबरा वेणू मस्त कडेन करतात. तशें तशें पळयतात तुमकां इल्लेशें बारीक कश्टाचें काम म्हणून चिंता जायी की आमकां बारीक कश्टांचें पूण कांय करचें, थोडी मोठी कांय करूंक जायना साध्य. कित्याक म्हळ्यार आमी तो मस्त आमी चिंतून पळयलें, आमकां उलोवंक कितें जायना. कित्याक म्हळ्यार हळे एक सांगता, आतां तुमी म्हळें म्हजे लागीं एका एम सीन तुमी करचो जोग ताणें फुटोवन जालो म्हणून, तर एका कार्यनिर्वाहकान या न्ही तर एका पदां गावप्यान तांणी त्या स्टेजीर जोक्स फुटोवचे या तांणी करची ती समागी सारकें गी सूख कितें म्हणटा तें हांव सूख म्हूण सांगना. तें म्हाका कितें गी सूख म्हूण म्हाका भोगणा न्हय. कित्याक म्हणल्यार तांचे तांचे तांकां एकूच त्रास ना. ताणें ताणी तांचे तांचे जेलशें जोक्स म्हण चिंतून ताणी जोक्स म्हणल्यार आमकां काही बेजार ना. ताणें म्हणचे सागस पूण थोडे कडेन सगळे एम सी डी आतां एक एग्जाम्पल दिता लेस्ली रेगो आमच्या वट्टकूच एम सी करता. थोडे पटी लेस्ली ना आनी हांवेंत हांवेंत केल्ले जोक्स आसात ते ताणें म्हणल्यार काय बेजार येना आमच्या वट्टक. तुवें जाल्यार राव पळय आमकां एक हजार बेजार येयनाय. तुवें जाल्यार आमच्या लागीं एक इसार येत, एक इसार येत. सांगता आनी एक कालांक म्हळ्यार म्हाका तशें सांगूं की धैर्य मेळना. हांवें म्हज्या बुकार हे कोणी करयत म्हणून पयलींच ओपी घेत दिल्या तुमचे जोक्स ओपी घेत दिल्या. त्या खातीरच आमी ही आयडिया केल्ली आनी तुवें आमकां परतून येवन उलोवन आमच्या लागीं तुमी बरें इसार परमिशन काणकोणचें तर नाका अशें म्हणून खंड जावन आनी तुमी लिखलेलो तो बूक हांगासर आसा साकार पब्लिकेशन्स मंगळूर हांच्या तावन हास हास हासकुळे डोल्लाची देडशें पोकणां हांगासर आसात तुमच्या मुखार हांव दाखोवंक आशेता. कित्याक म्हळ्यार वीक्षकांनो एक आज एक अपुरबायाची गजाल आसा आमच्या डोल्लामाचे हे हसकुळे बूक कोण पळय बरीं सवालां विचारता कोण कॉल करता पळय ताका एक पुंक्याक तो मेळटलो. आनी आमचो विन्सी पिंटो आंजलोर आसा आमच्या ह्या कार्याचो कॉर्डिनेटर, ताका तुमी येवन मेळयेत आनी ते तुमी बूक घेवयेत. पूण तुमची आपरबायाची सवालां जायचे आनी आमच्या डोल्ला मामाक विचारचे अशें तुमच्या लागीं म्हजी विनंती आसा. डोल्लाब अशें म्हणटा आसतना म्हाका कळीत आसा साबार लेखक आनी या कवी पुरा तांची तांची मुळ्ळी लेखनां कविता बरयतात आनी ती कोणगी तांची मुळ्ळे बरी ते घेतात. आनी अशेंच घडलें एक दोन दिसां आदीं कोंकणींतलो हास्य कवी फमाद सिजेस्ता कडेन एक कविता बरयल्ली आसा. ती अशी आसा, रड नाका रडणारी बँका बोवारी आज पळय पयशे आसून सक्कड भिकारी म्हणून ताणें लिखलें आसा आनी तांचें नांव ताणी फायस केल्लें. पूण आजकाल वॉट्सॅपार पळया तांची ती उतरां फायस जातात पूण तांकां तें क्रेडीट मेळना अशें म्हणटा आसतना ताजें नांवच ना. कित्याक तांची उतरां मात काडटात ते दळा एका कलाकारा विशीं तुमी कितें म्हणटात. तेंच म्हणटा हांवें म्हणचें तेंच हें काल हें इतलें तेणी आदी जातालें. आदी ड्रामा वर्सो कळोवंक म्हणून ड्रामाची मुखली पेजी बिंदून घालची ती काडल्याक तांतून मात आसलें तें नांव आनी ड्रामा उरलो मागीर ड्रामा मागीर आनी घालें करचें हळदीन वचून म्हणून आनी तांचें नांव घालून ड्रामा घडोवन तो कितले पटी ही गजाल घडल्या कळ्ळें. विल्फी रबिंब तत्व एक ड्रामा कोणेंय सोर न्हू हें केला तांणी तांचें नांव घाल तांणी विल्फीचें नांवच ना ताका बारी बाजार बघल्या तत्व वेळार अशें अशें घडलां बारीक हें आयकतना एक कलाकाराक खाल जागी दुखता. पूण ताच्या मदें आसतना एकलो कॉलर आसा एम एम कुमार बोंदेल नमस्कार. हॅलो देव बरो दिस म्हणजे सांगा तूं एक येदो व्हडलो महान कलाकार आर्टिस्ट एक सगळ्या लोकांक हातूंचो मनीस एक डायरेक्शन दिग्दर्शन आनी पुरो दिवस मनीस तूं इतलें पुरो कशें हांवें सर्व तुज्या माथ्यार कान घेवन वजें हें करताय फालो करताय काय म्हणटा तूं. देव बरें करूं मच्छाम मच्छाम देव बरें करूं गजाल काल म्हळ्यार तुमच्या सोमेस्तांचो सहकारच आज ते म्हजे वजें म्हाका आपलें बारीक हळू जाता तें
काली मुझे एकट्याची मिन्नत नाही ती म्हणजे कलाकार जाऊं आणि कोण जाऊं तुम्ही जाऊं सगळ्यांनी सहकार दिल्यानंतर मुझे वाजे हळू जाता हळू जाता. तुमका पळो ना ने ताणे देव बरो सांज दिव म्हणजे देव बरो दिस म्हणलं की त्यामुळे थकाय कुशनंतर उलयताल्लो तो तांतू हे कॉमेडी ऐको मेळली वय तसे म्हणटा आसतना आदी आमच्या कलाकार कसे आसले आतांचे कसे असत ती परिस्थिती कशी आहे डोलप. आणि आदी हास्य कलाकार कसे म्हणार बुटलेर सडावात बुटलेर आणि वकिलाचो पॅदो डॉक्टराचो सांगाती वॉर्ड बॉय म्हणला बरी कंपाऊंडर कंपाऊंडर त्याले परा जोक्स बरा असले ते क्रमेन काय झाले म्हणा ते परा तांका परा वाईट वॉश आउट करणं मग दुसऱ्या टायपा राहिलं या बरंत. पण गजल कित्याक म्हणार आधी जाऊ आम्ही नामाकडे कित्याक म्हणार आमचो नावाजी मलगोडो एकलो कलाकार असलो हास आमचो क्वाड्रस एडवर्ड क्वाड्रस विन्सेंट पी कामत या पुरा स्टेजिंग येत असताना लोक पुरा हसतो एम पी डस वगैरे सायमन रस्किन्या पुरा बारी नावाजी मनीस त्यांच्या हातो आम्ही जातलो भुरगे आम्ही धावतेलो ड्रामा बनव आमचे आमचे ऍक्टिंग बरं पळव तो कॉम्बो बरं काणकोण आणि काय कदा जे दोन वेळा त्या वेळा कॉम्बो मुकले एकलो कॉलर असा खाडग्या जो रे गो कुलशेकर नमस्कार. नमस्कार सांगा सर. हासूचे काम तितले सुलभ नाही ताका मस्त तर बिंदी जायचे आणि मस्त वावरी जाता गरजेचो आमच्या मनगडांनी सांगले असा कंसोय पात्र झाला करी येत पूर्ण हासूचे पात्र बारीक करता असं म्हणून म्हणजे लक्षात हास्याचं पात्र दोन वर्ग तरी एक कलात्मक कलात्मक सांगणार तुझ्या तोंडात एक्सप्रेशन हाडून ते लोकांना हसू करी तुझ्या हाव भाव दाखवून तुझ्या हसू करी अनेक असा की सांगणार जबरदस्त प्रमाण हसूचे मोहन बांगडा भक्ता पण किती जाऊ डोला तुझी दुःख असं झालं तू हे पर्यंत लोक हसून आयलाय आणि की लोकांचं हसायचे तुझे निमित्तान सर बरे मागता त्या विषयात तुझे अभिप्राय किती अभिप्राय त्यांच तुमचे आशीर्वाद तुम्ही म्हणले जाय की ते करेक्ट जाऊन असा दोन नमुने राहत आणि ते थोडे बोटे किती जाता की म्हणार आमच्या अंतरून आता आज काल परा तुझे उत्तर निंच कॉमेडी चढ असता मग थोडे म्हणतात इंग्लिश तसे तुम्ही सांगितल्याप्रमाणे पहिले जबरे केल्यार ते चिंतात का आम्ही ओव्हर ॲक्टिंग करता म्हणून तसे म्हणतात पण कितें जाऊ तुम्ही म्हणले न्हय जाऊन करेक्ट देखून तुम्ही इल्लेशें आमकां सपोर्ट केल्याक आनी आमकां इल्लेशें म्हाका एक तुमी एक उलोवंक एक तुमी अवकाश करून दिल्याक तुमकां देव बरें करूं. डोल्ला कित्याक म्हणल्यार जो रोग एक बारीक अत्युत्तम नट आणि ताणी हांव चिंता भारतल्या वेळार ताणी प्रशस्ती जोडल्या आणि ते निर्देशक देखून एका ॲक्टराची कस्ट तांकां समजल्या. देव बरें करूं जो रोग मुकलो कॉलर असा ऑलविन लोबो बंटोळ. नमस्कार ऑलविन. नमस्कार या सांगा ऑलविन सवाल इसारा काय करता डल्ला माझे सकाळी जोक सरी बरं पहिले भारी कोण अंत असतो पण त्यांनी सगळ्यांनी बरेचे सकाळ भुरग्यांक बरं सजेशन दिला बरं असले कोंकणी संस्था दिवशी ते उत्तेजन दिजे म्हणतात ऑलविन तुमचे सवाल बारी उत्तीम हांव मस्तू लागी मस्तू जाग्यांनी मस्तू फिरगेंच्यांनी हळले हळल्यांनी गेला आणि थंयसर हांवें सगळ्यां कडेन सांगलां कित्याक म्हळ्यार तुमच्या भुरग्यांचे ध्यान हे मस्तू आसात पूण तुमकां इल्लेशें इल्ले ॲक्टिंगाक इल्लेशें एक शिबीर म्हणी करीचे ॲक्टिंगाक इल्लोसो सपोर्ट करचे जाल्यार तांकां इल्लेशें तुळवळकी दिजे आमी ते वचून तांकां इल्लें ट्रेन करीचे देखून हांवें सगळ्या कडेन सांगलां आनी ह्या विशयांत आमच्या डॉन बॉस्को हॉलाचे म्हळ्यार आमचे कोंकणी नाटक सभा
तानी फिरगीजी फिरगीजी वचोन तुम्ही सांगल्यार आम्ही ते येतो आणि तुमच्या भुरग्यांक आम्ही ट्रेन करता. ह्या विषयांत आम्ही मुस्तुकडे गेला. आम्ही एक तीन चार वर्षा पयलीं एक तीन चार फिरगीजे वचून आयल्या आम्ही. ताजे कोण तुम्ही तुम्ही जाल्यार आमकां आपोवचें कोवणी नाटक सभा नाजाल्यार म्हाका तुमी फोन करचें. हांव त्या विशयान करता. मागीर तुमच्या फिरगेचेर येवन एक दीस नमयान थंयसर आमी एक ल्हानशी शिबीर करून तुमच्या भुरग्यांक बरें करून आमकां ट्रेनींग दिवेत. देव बरें करून भोव अपर बाय. कित्याक म्हळ्यार तुमचे तानी लोक सलाह सूचना मार्गदर्शन अशें येता. आनी एकलो कॉलर आसा मानेस सुशील नरोना कुलशेकर. yeah. नमस्कार. नमस्कार. पळय एकलो राजकीय फुडारी म्हणून चिंता आमचो मगाळ वय सांगा सर. नमस्कार. नमस्कार. आता ह्या वर्सांनी आसाचो स्पर्ध जो चलून आसा वय तो स्पर्धाचे मट्ट कशे आसा, तुमकां कितें भोगता आमच्या नव्या उदेलीच्या कलाकारांक तुमचो एक अनुभव या तांचे विशीं तुमची भोगणा ह्या विशीं तुमी कितें म्हणटात. ओके. तुम्ही सांगल्या प्रमाणे थोडे टिमां बरी आहात, पूण थोडी टिमां तुम्ही सांगल्या प्रमाणे तितून मट्ट ना त्या वप्पातां. पूण तांकां तुमच्या आमचो सहकार म्हळ्यार जेंता आतां म्हणल्या प्रमाणे थोड्यांनी थंय तांकां ट्रेनींग दिल्यार वा शिबिरां केल्यार खंडी जावन ती भुरगीं वयर येतात म्हणलें म्हाका स्वस्थ दिला. कित्याक म्हणून हांवें मुस्तुकडे गेलां, मुस्तुकडे पळयलां. त्याजे कोण हांवें सांगचें कितें म्हळ्यार तुमी त्या भुरग्यांक एक ट्रेनींग करच्या विशयांत इल्लेशें हें करा. ताजो भरपूर परिपूर्ण म्हजो सहकार आसा. आनी कोवणी नाटक सभा ह्या विशयांत मुस्तू तुमकां कुंभ करता हे खंडीत जावन आसा. हास्यांचो पावसू दैजी वर्ल्डान आमी आरंभ केलो आमच्या संस्थेन. तशें म्हणटा आसतना एक कलाकार जल्मातान तो कलाकार आसना, कोणी एकलो जावं हे कार्यनिर्वाही जावं दी. आतां चिंतिनासतना कार्यनिर्वाह जाल्ले म्हजे जसले कितले जाण आसात. देखून हे कलाकार म्हणटा आसतना आतां आमी जावंक पुरो ते मट्ट आमी येता टी व्ही व्हडल्या व्हडल्या चॅनलार येवचे ते मट्ट आनी आमच्या भुरग्यांचे मट्ट पळयता आसतना उणेंपण भोगूंक पुरो. पूण आमी करचे ती एका भुरग्यांतले आसचें तें वरेंपण ताचे तें आलो शिगून भायर काडचें व्हडलें साधन म्हूण हांव चिंतता. त्या विशयी काय म्हणटात तुमी खंडीत जावन तेंचे हांवें म्हणटा न्ही. हांव त्याच विशयांत आमी त्या भुरग्यांक ट्रेन केल्यार कंप्लीट तांचे तावन खंडीत जावन आमकां आतां निजायगे सांगतात. ताजे कोण आतां आमच्या सुशिला बाबान सांगल्या प्रमाणे मट्ट तितलो बरें ना, पूण आमी हट्ट धरिले. करेक्ट. आमी हट्ट धर न्हू ते मट्टा हाडिले. अशें जाल्यार खंडीत जावन आमी सक्सेस जाता. खंडीत जावन एकलो कॉलर आसा प्लॉयड डिमेल लोकासिया. नमस्कार. हॅलो. हॅलो. नमस्कार प्लॉयड. नमस्कार. सांग सवाल सर. डोल्ला बाबा सर. डोल्ला मामा सर. सांगा सांगा सर. ओके. आतां आमच्या विधीर थोड्यांचे थोड्यांक अवमान करणं नाटन करचे या जोक्स करचे थोड्यांक पद्रांक अवमान करचे आमच्यान जावन आसा. हाचे विशयांत तुमी कितें म्हणटा ते? पूण आमच्या इनवाचे धर्मा कंपेर केल्यार तांच्या स्वामीजीक जावं दी तांच्या धर्माक जावं ते अवमान करना ते. पूण आमच्या आमच्या कोंकणींत ते म्हणजे पद्रांक हाडचें पद्रांपाचें नांव काडचें तशें एक जावनचें आसा या जावन आसा. ओके. तुम्ही आतां सांगल्या प्रमाणे नीज जावन वय. कित्याक म्हळ्यार पदराबांक आनी काले बरं कर्ण आमी आमच्यान थंय इल्लेशे जोग चड आसात. म्हणून हांव ताका डेड अगेन्स्ट. कित्याक म्हळ्यार म्हाका एक गुरू आसलो तो तुवील फिर बिंबस. तो केदाले म्हणटालो तूं खंयतेय कर तले जोग्स आमकां नाकात, वॉल्गार जोग्स हाडनाका आनी ह्या पाद्रेक आनी तांकां केंचे गिंचे तूं आणनाका. दुसऱ्या टायपार जाल्यार तूं तुवें केल्यार म्हाका बारीक बरें अशें म्हणालो. तशें ताणें म्हणलें उतार आसा. देखून आमच्या जोक्सांत आमी थंय हाडूंक बारी उणें हांव हाडूंक ताडिना तशें. पूण तुमी म्हणल्या प्रमाणे थोडे तशें करतात वय. पूण आमच्यांत एक दोन येतात ते मात्र तांकां डोस दवरली आसली गणितां त्या खातीर आमी इल्लेशें गुणोवन आमी लोकांक इल्लें आसायचें पडटा. मुकलो कॉलर आसा रोशन क्रासा कुलशेकर. नमस्कार. नमस्कार. जूड बाबा दोगी तांबडे तांबडे उलोवपी दिसतात. जाऊन दे. आनी तुमच्या लागी एकच सवाल विचारूंक जाय आसलें म्हाका. कित्याक तितून आयिल्ली आसा की दोगी जाणां कितें ड्रेस या
येंगे म्हणा आणि दुसऱ्या तुम्ही आता उलवून आणल्यात ते जोक आविषयी तुम्ही आता जोक नितळ कशा असून जाईल दोल्लाबा नितळ म्हणून सबू घालतो तो सांग नाही नितळ म्हणा तसे नाही म्हणजे हवे वॉल्गर म्हणजे वॉल्गर त्याला बरासचे नाका साधे बोलणे आम्ही बरा थोडे नका जल्ले वॉल्गर म्हणतात ते बघा ते बरं दिसताना वाय आणि काल त्याला बरं नका जल्ले हे बरा उतार त्याला बरा इले वाईट करचे बरे म्हणून बघतात तसे म्हणजे वय वाय सोडणस ना म्हणत येते तुमच्या नकार तसे त्याला बरं म्हणतात नका जल्ले म्हणतात ते आणि बरं थोडे ओव्हर असतात ते खंडित तुम्ही म्हणजे मुकलो कॉलर असा जॉन मॉन्तेरो कुलशेखर नमस्कार नमस्कार देवरी जान देव डॉलर तुम काय तुमचं भारी अभिमानी पहिले जाऊनी हे डॉल पेल चालले सुरू झाले दोन एकटी चुको ना पहिले बिल बी नाही त्यात बरे जातले मग आता मध्यमवादी मेमरी म्हणून तुम्ही स्टार्ट केले पण मेमरी आणि आपले पहिले डॉल पेल चालला असताना आम्ही तेगी जण सांगत मेळटल्या हांव इलो जोक हाडटलो ताकायल्याचे आमचे फेलिक्स जाऊन चार्ली जाऊन इले मसाला घालतले आणि परत जोक्स परत जातले आता ते मेमोरी झाल्या उपरांत ताणें काय करचें म्हणटा ताणें ट्राय केला थोडे आमचे जोक्स करतात थोडे फावटी तेत्त हाडटात तेत्त हाड तेत्त करतात ते थोडे फावटी ताणें बरे बरे हाडटात ते बरे हांसां करतात तेगी कित्याक म्हणल्यार तांचे तावणी लोकांनी मस्तू बरेपण जोडला बरेपण जोडला जोडू ना म्हणून नाही पण खालें गे म्हणल्यार जोक्स मेळचेत कस्त हे तांकां बारीक प्रॉब्लम येता तांकां तशें जाल्ल्यान पण म्हाका म्हज्या प्रमाणे म्हज्या समजणे प्रमाणे ताणें बरें केलां आतां जाल्यार ते करून करतात आनी अशें मस्तू टिमा भाई सरल्यान अशें बरें करून सुमार जाणां आतां आतां सेट मस्त जाल्यात जावन दी आसून दी डॉल्लब सांगा वडलेकल्यान सवाल विचारले आमच्या कोंकणींत बरी नितळ कोंकणी उलयचे वल्गर उलोवन जो पाड जोक सांगू नजो म्हणून तर आज आमच्या संस्थांनी या इगर्जेच्या वाठारांनी पुरा थुळू ड्रामा जातात आणि तांतू तांचे गाळीत असतात नाका जाल्ले वर्ड्स पर यूज करतात आणि आमचो लोक हसोन धदोशी जाता अशे म्हणता आसतना तुम्ही कितें म्हणतात त्या विशीं कितें म्हणतात तुळुतू ड्रामा करतात म्हणून न्ही कोंकणी करतात पण तांचे एक संगत कितें म्हळ्यार ताणें कित्याक करचो ताजो उद्देश म्हळ्यार आमच्या कोंकणी ड्रामा केल्यार तांकां कलेक्शन जायना तुळुवेंत केल्यार हिंदूंचो लोक येता क्रिस्तांवचो लोक पळयता म्हणून त्या अर्थार ताणें तुळू ड्रामा करचे म्हणून एका पात्रामान म्हाका सांगलें सांगलें म्हाका तशें जाल्यार तेचो तांकां बरो पूण तशें म्हणूंक साधना आतां परवां तो क्लॅरन्सचो ड्रामा क्लॅरन्स पिंटो सलिये सत्राय तो ड्रामा हांवें हे केल्लो निर्देशन केल्लो तो ड्रामा डिसेंबराच्या 24th राती मिस 8 मिस काय राणीपुरा 24 राणीपुरा 25 बजाल ते केल्यात तसे म्हणताना थोडे ड्रामा केल्यात आमचे पैशांचे असे तुळवेचे ड्रामा देतात एकलो एकलो कॉलर असा अविल्लो बबनपोळ नमस्कार अविल हॅलो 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 उलय उलय अविल अविन उलयता या सांग होय पहिले तुमच्या तुम्ही विलपी वट असताना विलपी असताना बरे जोक्स आणि बरं जाताले विलपीच्या पोदा आणि बरं बरो अर्थ करू बरे अर्थपूर्ण पोदा म्हणजे त्याच्या कोंकणी संस्कृती उरवच्या खातीर तुम्ही केले वावर पडलो पण आता तर बरं तिथले अर्थपूर्ण पोदा येणार पोदा म्हणतात की तुम्ही पोदा पोदा आताच्या पोदांचं अर्थ ना म्हणजे ओके ओके देव बरें करूं म्हळ्यार
आता विलफॅब ना ने बा आता विलफॅब असून जाल्यार आणखी बरी बरी पदां आसता आली तो नातल्यान आमकां गतू दिल्या कित्याक म्हणल्यार आज कित्याक म्हणल्यार तुमी तांच्या सवळ्यांत तुमी पदां बरोवन सुरू करचें पडटा तशें त्या अर्थार जावंक बरो तुमकां आयिल्लेचें तांकां आयिल्लेचें जावंक बरो गेल्ल्याचें पदां दिसना म्हण तशें काय चिंता कितें जावंक बरो थोड्या तेंपा आदीं दोन फिल्मां आयलीं नशीब असो खेळ आनी एक आसल्यार एक ना बरीं पिंदुरां आनी तातूंत हास्य केल्ले व्यक्ती आसात ते गोवाचे तांचे एक नवडदे कलाकार पूण मंगळुरांत तुमचे तसले तालेंतूंत एक कलाकार आसून या तुमचे तसले साबार मंगळुरांत आसात तुमकां सोडून तांकां दिता आसतना तुमकां बेजाराय भोगले आसा की कशें भोगले आसा तुमकां ना जूत तशें कांय बेजाराय ना कारण कितें म्हणल्यार ते डायरेक्टर आनी प्रोड्युसरात तांची इच्छा तशी आसा तांच्या काणयेंत चिंता आतां तांच्या काणयेंत आतां नशिबाचो खेळांत आमचो वो प्रिन्स जॅकोबान एक्टींग केल्लें गोंयकार तो बरो एक्टर ताजे स्टोरी प्रमाणेच तो गोंयकार तशें जाल्यार ती भास ताका कोत्ता हांवें आतां चिंता म्हाका दिलें म्हणजे त्या हांव तें गेल्लो जाल्यार म्हाका बारीक कश मारताले ते सारकें त्या कारणा खातीर ताणें दिवं ना जावंक बरो एक ती गजाल आनी आंतुनी पळया एक आसल्यार एक ना तातूंत थोड्यांचे ते सांगूंक जायना आनी एक कितें म्हळ्यार आतां चिंता एग्जाम्पल आतां म्हाका आतां ताणें काणकोण जाला खंयचो रोल दिवचो म्हाका जावंक जायना म्हाका प्रायज जाली म्हाका म्हजे ते एक 60 वर्सां प्रायची 70 वर्सां प्रायज पार्टी दिवचे पडत ते तांकां बरी हे पडटा म्हारग पडटा तशें जावं की चान्स आसा बारीक जंतिगाची जाप तुमची कित्याक म्हळ्यार काल येता नाल्ल येतना मागीर भदकी म्हळ्यार गे तुळेंत तुळेंत एक सगळें आसा तशें बारीक जंतिगायची जाप दिली तुमी मोकलो कॉलर आसा जॉसी कासिया नमस्कार हॅलो नमस्कार नमस्कार सवाली सर डोल्ला नमस्कार डोल्ला हांवें सांगचे आतां तुमी आमकां इतले बरो हसयतात पूण तुमच्या जिवनांत तुमी हसना न्ही बरें सवाल तुमची लायफ बारीक दस्तांची आसा ना वाड आसता एक कलाकारांचे लायफ दर्तना म्हणून आसा म्हाका दिसता हळे ताजे सवाल कशे आसले म्हळ्यार एक कलाकार हसता गी रडता गी म्हणले तातूंत तुमी काल रडल्यात की हसल्यात की ताच्या सवालाक तुमी जाप ना बाबा हांव हसलांत हांव रडू ना हांव रडल्या वेळार तुमी म्हाका सहकार दिला तेदोर हांव हांसता म्हळे तेदोर हांव हांसता तशें जाल्ल्यान तशें कांय ना म्हणू साबार कलाकार दुबळेत हांव म्हजे एकल्याचे गजाल सांगचे न्ही हांवें साबार कलाकार सदां दुबळे त्याद कोण हांवें म्हणचें कितें म्हळ्यार तुमी त्या दुबळ्यांक तुमी तुमचो प्रोत्साहन दिया वय मुखले कॉलर आसा कार्मेन फुटाडो नमस्कार नमस्कार कार्मेन भाई नमस्कार कशें येतो खंयतान उलयताय तूं खंयतान उलयताय घरा जावन बरें जालें खुशी जाली चेडूं उलोवन सवाल आसा रा कार्मेन कार्मेन भाई पडील तावन कोणाची डोल्ला भाजी गे कळ्ळें गे कळ्ळें कळ्ळें म्हाका सांगा सवाल सवाल इसारा आदले दीस उडास आयले गे भुरग्या म्हणार केळल्ले बरा कर्मीन बाय आदी ल्हान आसतानाय तुमी म्हाका म्हजी पार्थ पडल्या वय वय आनी मुखार जाल्यार म्हाका व्हडले बेसावन दिया कित्याक म्हळ्यार तांच्या एक खासान एक तो संतोश निजायकी एका कलाकारा ती असो अभिमान कुणीय जावं ती एक व्यक्ती एका कलाकाराक पसंत करता जाल्यार आनी तेतूडलें हांव चिंता दिर्वे म्हणून काले म्हणटात तुमी आतां तुमी साबार खारी केल्यांत हास्य खारी आनी तुमी केल्ल्या वेळार काही म्हणजे हास्यात अशें जाल्लें आसा की हासले आनी तुमकां पळोवन हेरांनी हासलें काय आसा की न्ही हास्याचें म्हणून न्ही तले मस्तू हास्यास्पद गडिता मस्तू जाल्यार काय एक दोन न्ही ते आतां सांगल्यार तुमकां आतां टायम पावचो ना आमकां
पहली गजल मस्त कळले एक पावटीचे एक गजल समा सांगचा एक पावटी जाल्ली गजल आमच्या ऍक्टर्सांक त्याला हांव सोरोप येता न्हू आता 30 वर्सां जाली सोड न्हू 30 वर्सां पयलीं भियेता न्हू त्या वेळार म्हाका एकल्यान सांगले इन्स्पेक्टर फाटा हांव डायरेक्शन म्हाका डायरेक्शन अशें म्हाका गलीचे रे नासतना आमकां रावूंक जायना वचून केदारले ड्रामांत वा पिक्चरांत इन्स्पेक्टर आनी पोलीस लास्टेचे हे नाटकाचे सेशन जाल्ले न्ही एक ताचे मोदे एक इंटरप्रेशन कित्याक म्हळ्यार तो जाल्यार माल करचो तुमचो कंट्री देवा त्या जाल्यार काल येतालें ते गाद्यांत आनी बरें ड्रामा जाता आसतना हांगा पथार एका बांय कडेन एक सोरो वचून दिवचे पयशे दिवचे व्हडले एका हांतून तोंदरा बरी हांतून ग्लास ताल्या ड्राम कालदी देड तशें लेखाल आमी हांवें म्हळ्यार मागीर या मागीर या म्हण मागीर लास्टाक या या म्हण ते दादळा एक आजो स्पीच आसलो त्या दळा आमी पिवं म्हूण आयल्या येता आसतना एक पोलीस दोग पोलीस आनी एक इन्स्पेक्टर भितर येतानाच रायड जाली म्हणून ते बांय वाचले तो माल वर बांयन घालतलो मागीर पळयताना आमी एक्टर एक तुमी न्ही तुमकां सांगूंक कितें पयले तशें अशें अशें म्हणून आरे मस्त गजाली जाल्यात ओके मुखार एक कॉलर आसा बिजेतन हॅलो मेरिल नमस्कार बिजेतन उलयता मोरीन मोरीन नमस्कार नमस्कार सांगा म्हाका डॉला कडेन दोन सवाल विचारूंक आसले इसारा आसल्यार भलायकेक बरें म्हणटात पूण मुस्तू आसल्यार जिवाक अपाय म्हणटात तुमी कितें म्हणटात ह्या विशयांत आनी एक सवाल मनीस ताच्या जिणेंत हातूंक वचूं ना जाल्यार रागिश्ट आसल्यार ताका हातूंक साध्य जाता की आतां पयलेचे आमी सांगता न्ही गी पयलेचे सवाल कितें म्हळ्यार धोनी धोनी समा पयशे मस्त आसल्यार भलायकी बरी आसता आनी उपरांतले निमाणे सवाल घाले म्हणलें तेणी रोडूंक येदो म्हणटा हांसूंक वचूं नातल्या आनी हांसूंक साहित साद जाता की म्हणून कित्याक साद जायना आतां कितलेशे जण काय हांसनातले हांसना न्ही मागीर थोडे फावटी एक जाता जूड कळ्ळें गे म्हळ्यार थोडे दुस्मान आसतात आमकां आमी जोक करतना हांसूंकच हांसना मागीर म्हाका कळ्ळें ताणें घरा वचूंक आसचें न्ही मुखलो कॉलर आसा मन म्हणटोळ नमस्कार मनु नमस्कार नमस्कार हां काय तू आन्सर दिन आटले पळय तंगे नीट लगी दिनते दिनते हां सांग सांग मनु ऐका ताई ऐका हॅलो हां ऐका ताई ऐका उले उले मनु जून नरो नाले डल्ला माक नमस्कार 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 बारी खुशी होता दोगांगे बोलो नो सांगत असे दोगांगे शर्ट आहे बारी बनी आहे काल मुळे शर्ट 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 हां शर्ट वय कळले पयल्यान पयले हांव करता म्हाका अभिनंदन पटयता कित्याक म्हळ्यार ताचे जसो एक महान हास्य कलाकार आमच्या समाजांत आशिल्ल्यान ताच्या सवळेंत मस्त कलाकारांक वयर येवंक अवकाश मेळ्ळो आनी जायते जण आजुनी दल्ला म्हाका एक गुरू म्हणून म्हणटात ही एक संतोषाची गजाल दुसऱ्यान डॉल्ला मला विचारते हांवें सांगिल्ले आयकल्ले मस्त वर्सा पयले एक नाटक जावन सो रिक्षा घरा वेतालो गे आनी घरा वेत आसतना डॉल्ला मान रिक्षा नंदी गुड्ड्या स्मशाना कडेन रावयली गे रावय म्हण सांगले गे आनी रिक्षा ड्रायव्हरान रिक्षा रावयली गे आनी रिक्षा सोडलो रिक्षा ड्रायव्हर पदराड गे रिक्षार डल्ला मात उरलो अशें आयकल्लें हे कळली गजाल गे म्हणून ती गजल सांगिची गे हांवें सगळी सगळं सांगची नाका वेळा स्वभाव आसा तुवें सांगले समाधे बियान दवरलो तो हांव म्हणणार नंदी गुटात हिंदू हिंदू हे इल्लू म्हणले तुळवेन तशें रिक्षा ड्रायव्हर हांव पळय हिंदू हेण इल्लू म्हणटा काय हांव काय भूत म्हणून सांगू न्हू हांवें रिक्षाचे पयशे दिवचे पयलेच वो गाले जीव अकलासा दवला अकलासा दवला हे पाटला नाले मेल्ले म्हणजे म्हणचे ना आतां आमच्या ह्या कार्याच्या निमाणे हंताक आमी पावल्या आज तुमच्या लागीं विचारचे जाल्यार सवालां मस्त आसात हांवें प्रिपेर केल्लीं मस्त आसात पूण लोकूय सवालां विचारतात पूण आजकाल
तुम्ही आदीन तावन येदोळ पुर्यान इतले कष्ट काण इतले मिनत काण कितल्यागी लोकांक तुम्ही हसयला तर आदल्या आणि आतांच्या कलाकारांविषयी या नव्या तरणे जनंगा कितें सांगूंक तुम्ही आशयता? हांवें सांगचें इतलेंच आज काल नाटक जायना आज काल नाटक बरयना पूण जालें आतां मस्तो हळ्ळें हळ्ळें न्ही आज भितर लिपणान तेवूक तडागाडीचे जाल्यार तुमी भायर येजे तुमी एक्ट करीजे तुमी ड्रामा बरयजे पयलें नाटक बरयणाऱ्याक कांय मेळनातलें आतां सगळ्यांनी इल्लें म्हणत दितात तशें जाल्यार आतां भिरांत ना आनी कितेंय जावं तुमी बरोवन तुमच्यात आमच्या तुमच्या एकत्र तुमचे संघसंस्थ्याक मेळोवन तेंय तुमचो नाटक केलें वा अशें केल्यार तुमी वयर येतात एक सवाल आनी एक आवय बापायनी तुमच्या भुरग्यांक जाता तितले वेगी तुमी तांकां जाडोवंक तुमचो प्रोत्साहन दिजे आनी चड युवा युवा जाणांक युवा जण कितले आसात सगळे टॅलंटेड काली डान्स केल्यार प्रेजेंट चडाव आतां बरो डान्सार चडावात तांणी हे नाटका मुखांतर शिबिरां करून जावन दी एक तांणी मुखार येजे म्हणून हांव म्हजें हें मागणें जावन आसा. देव बरें करूं मनेस्त डोल्ला तुमी तुमचो वेळ करून ह्या कार्याक आयल्यात आनी मोगाच्या भिक्षकानो येवनच्या येस ब्रेस्तार दीस आमच्या दायजीवळ्डचो मनेस वॉल्टर नंदळीके सांगतच फ्रांसीस फेर्नांडीस कासिया ह्या कार्यान ते हांगासर तांची संवाद ते चलोवन व्हरतले आनी आमच्या डोल्लाचो बूक आसा हास हास हासकुळे म्हज्या हातांत आसा सगळ्या दप्तरांनी त्यो खंयसरी त्या जाग्यांनी सुवात्यांनी मेळटा आनी हातूंत लागीं 150 पोकणां आसात खंयसरी तुमकां जोक्स जाय कितेंय तुमी सादर करूंक आसा वो बूक तुमी वापरयेत फकत ताचें मोल आसा 250 रुपया 250 रुपीज आनी देखून असल्या एका कलाकाराक तुमी मोठ्यान सहकार दिया आनी आज आमची समाज असल्या साबार कलाकारांतल्यान पर जडल्या ना वाडल्या असलेच नवे नवे कलाकार उपजोवन दीत आमची कोंकणी सगळ्या संवसारभर गाजोवन दी लोकांक ते धदोशी करून दीत आशेवन ह्या कार्याक हे कार्य पळयल्या देशांत तशें विदेशान तुमकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा बरी रात मागतां सगळें तुमकां देव बरें करूं देव बरें करूं.